नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. पुढे दर एकी 1 एकर 60 प्लॉट विकसित करपाच्या प्रस्तावित प्रकल्पार ग्रामसभेत गावच्या लोकांचो खर विरोध. आज जाल्ल्या वेंचणुकेच्या निकालाचेर आणि भाजपाच्या जैतीचेर गोंयचे मुख्यमंत्री आणि भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी परबी भेटायली. कोलवा आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत बजेटाचेर चर्चा जाली, पूण ती प्रस्तावित जाली ना. सादर केल्ल्या डिझायनाक मान्यता मेळ्ळी ना आणि बिला खातीर स्विमींग पूल करपाक विरोध करून ग्रामसभेचो निर्णय धुकल्ला फुडें. आणि आता खबरो विस्तारान. सर्वेक्षण क्रमांक 37/1 डीत दर एकी 1 एकर 60 प्लॉट विकसित करपाच्या प्रस्तावित प्रकल्पा खातीर पंचायतीन NOC दिल्ल्यान कुळेच्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत गावच्या लोकांनी गंभीर हरकत उक्तायली. पंचायतीन NOC फाटीं घेवची अशी मागणी केल्ली, पूण सरपंच आनी सचिवान खंयचेच परिस्थितीत ही परवानगी रद्द करची ना अशें सांगिल्ल्यान लोकांनी ह्या निर्णयाचेर परतून विचार केलो ना जाल्यार व्हड प्रमाणात आंदोलन करपाची शिटकावणी दिल्या. तशेंच ह्या प्रकल्पाक शार आनी देश नियोजन खात्या कडल्यान मंजुरी मेळ्ळ्या अशें सांगलां. सर्वेक्षण वाठारांत म्हत्वाची संख्या मँग्रोव्ज आनी उदकास्त्राव आसात आनी ह्या खण कामाचें काम लेगीत थांबयल्या. बफर झोनात पडटा अशें थंयच्या रहिवाशांनी नदरेक हाडलें. आम्ही राक्षसमाळी शेतकरी संघटना जी आसा, जी ज्या प्रोजेक्ट जो सोकम फुडें प्रोजेक्ट तांच्यांनी परमिशन दिल्ली आसा पंचायतीन, तो प्रोजेक्ट जो येवपा आसा ताच्या रिगार्डींग आमी एप्लिकेशन घातिल्लें एज अ शेतकरी म्हणून आमच्या कडेन पॉयंट आशिल्ले ते आमी सगळे रेज केले. पूण कसो आसा, हो जो प्रोजेक्ट येता पळय तो गांवां खातीर एक अलार्मींग सिच्युएशन क्रिएट करता. नियरली अरावंड 1 एकराचे खंय तरी अरावंड 60 प्लॉट थंय डेवलप जाता अशें त्या जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन मारलें RTI अंडर तातूंत आमकां कळून आयिल्लें आसा. आनी जेन्ना आमी थोडे जे इरेग्युलरिटीज जाल्यो त्यो हायलायट करून आमी जेन्ना पंचायतीक सांगलें की बाबा ती तांकां प्रोविजनल NOC दिल्या ती रिवोक करा म्हणून, तेंच्यांनी बाबा ते खंय तरी कितें तरी तांकां प्रॉब्लेम जावपाक लागलो आनी तांकां ते दिवपाक जे रेजोल्युशन घेवपा आसा ते टेक्निकली ते रेजोल्युशन घेवूंक शकना अशें ते म्हणटा. आतां कित्या खातीर विशय असो हाडून उरता तो खबर ना, पूण जेन्ना तो 60 प्लॉटाचो असो विशय आसा, सध्या ते एग्रीकल्चर प्लॉट म्हणटा, पूण थंय जेन्ना तांकां प्रोविजनल NOC दिल्या थंय एग्रीकल्चर प्लॉट म्हणून खंय दिल्ली ना. सो फुडें जे प्लॉट आतां आसा 1 एकराचे प्लॉट 1 एकराच्या आयच्या डेटीक गांवचो कोण ते घेवपाक शकपाना, कित्याक तेजी व्हॅल्यूज खंय न्ही 4,000 स्क्वेअर मिटर. 1 एकर म्हटल्यार 4,000 स्क्वेअर मिटर सुमार एक व्हॅल्यू एरिया जाता ती. 4,000चे जेन्ना तेजी व्हॅल्यू घेवपाक व्हॅल्यू जातली ती नियरली अरावंड 1 CRच्या वयर जातली. तो सादो गोंयकार आमचो कोण घेवपाक शकपाना. सो हाज्या खातीर आमी हो हायलायट केल्लो की बाबा जे तुमी जे सद्याक जे दिला तुमी तांकां प्रोविजनल जी NOC दिल्या ती तुमी रिवोक करची अशें तांकां सांगिल्लें. पूण तेंच्यांनी सद्या तरी थंय रिवोकेशन सद्या तरी तेंच्यांनी होल्डार दवरला. थंय तेंच्यांनी रिवोकेशन फुडें व्हरूं ना. आनी थंय सगळी बायोडायवर्सिटी आसा ती सगळी हार्मफूल जातली अशें तुमकां दिसता? तो ऑलरेडी एरिया इको सेन्सिटीव झोनांत पडपा जाय. त्या भायर ताका वायल्ड लायफाचोय बफर लागता. सो वायल्ड लायफाचो बफर लागल्या कारणान थंयच्यान ज्या आजूबाजू मायनिंग एक्टिविटीज आशिल्ल्यो त्योय बंद पडल्या. इतल्यो सगळ्यो जावन सुद्दां जेन्ना ते दिता खंयचो आतां तेंच्यांनी परमिशन ते दिल्या त्या हिशोबान थंय 8 मिटराचे रस्त्यांक परमिशन दिल्या. 8 मिटराचो रस्तो आयच्या डेटीक एग्रीकल्चरल प्लॉटाक खंयच्या जाय? एग्रीकल्चर प्लॉट जेन्ना म्हणटा 8 मिटराचो रस्तो कित्याक जाय हो खंय तरी क्वेश्चन आशिल्लो. आनी जेन्ना हे प्लॉट आसतले आतां हे सगळे कडेन चल्ला त्या हिशोबान ट्रेंडा प्रमाणे खंय तरी आतां इंडिविज्युअल प्लॉट विकतले आनी फुडें खंय तरी जे आतां नवे जे ट्रेंड चालू आसा 39A अंडर जे कन्वर्जन चालू आहा त्या नंतर हे कन्वर्जन करून हे बारीक प्लॉट करून विकतले अशें तेंचे खंय तरी प्लॅन आसा. अशे प्लॉट विकसीत जाल्या उपरांत कुळेच्या लोकांक वा गोंयकारांक खरेदी करपाक चड खर्चीक जातले. ह्या वाठारांत व्हड प्रमाणात जमीन भरपाची प्रक्रिया सुरू आसा. हाका लागून सैमीक उदकाचो प्रवाह खंडीत जावंक शकता, जाका लागून उदक साचूंक शकता आनी पावसाच्या दिसांनी गांवांत हुंवार येवपाचो धोको वाडूंक शकता. तशेंच मँग्रोव्ज आनी उदका कुडीचेर आनी रानवटी जनावरांचेर जावपी परिणामी विशयी हुस्को उक्तायलो. तातूंत पिवपाच्या उदका खातीर वाठाराचेर आदारून आशिल्ल्या जनावरांचेरूय हुस्को उक्तायलो.
तुमकां कितें दिसता हितून? पंचायती ही रिवोक करपाक मेळटा. रिवोक करपाक जाय. पयलीं सद्या तेंच्यांनी जी एनओसी दिल्या पळय ती कंप्लीट बाय किपींग द होल विलेज इन डार्क. काळखान दोन कोणाकूच सांगना. अत्यंत गुप्त पद्दतीन तेंच्यांनी एनओसी दिल्या. म्हणून पंचायत म्हणजे लोकराज्य. जेन्ना बारीक बारीक इश्यूतून तुमी जर पंचायतीच्या निदर्शनाक लोकांची निदर्शनां हाडून तुमी करपाक जाय अशें तुका बायंडींग आसा आनी इट इज द मोरल ड्युटी. जेन्ना हो इश्यू गांवांक लागता ती सद्याची एरिया पळय आसा ती लो लायंग एरिया. सगळें उदक थंय एक्युमुलेट जाता. आतां 60 प्लॉट करतकीर थंय समज 60ची समज 120 समज घरां जाली. 100 मिटराची एक घर जर जालें जाय 12,000 स्क्वेअर मिटर थंय पयलीं सद्या हायट काडटले ते उदक येता म्हणून. 12,000 स्क्वेअर मिनिमम हे मिनिमम सांगलां हांवें. त्याच्या 8 मिटरांचो जो रोड आसा तो रोड समज कमीच कमी थंय 5 ते 6 किलोमिटर रोड जातलो. 6 किलोमिटर इंटू 8 ताका हायट काडली तेंच्यांनी. ती आनी 25-40,000 स्क्वेअर मिटर जाता ती हायट काडटली. ही हायट काडटली जें उदक जें पळय आसा तें वेवस्थीत ब्लॉक करताले आनी डायवर्ट करताले. उदक डायवर्ट करतकीर हें खंय वयतलें उदक? एक तर तें मेटाडे शेतान येतलें. मेटाड्याचो गांव बुडटलो आनी त्या सायडीन नववाडो आहा नववाडो बुडटलो. हें बुडटकीर त्या कितें करतले? पंचायत कितें करतली खबर तुका? एक ते सिमेंटाचे पुतयेन 2 किलो रायस, 1 किलो साखर, 1 किलो 2-4 बिस्किटां पुढे व्हरोन तांकां दितले आनी फोटो काडटले. आमी तांचें हें केलें म्हणून. हे इतलेंच करतले. पूण बेजीक जे पळय हांगा पळय फाल्यां सकाळीं डिझास्टर जातलें त्या डिझास्टर तांकां पक्के खबर आहा आनी हें खबर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी किपींग इन पीपल इन डार्क तेंच्यांनी हें दिल्लें आसा. म्हणून इट इज व्हेरी कंडेमनेबल आनी शूड बी रिवोक. इट डिजर्व टू बी रिवोक आनी ती रिवोक करपाक जाय. सेक्रेटरीन कितें सांगो रिवोक करपाक मेळना म्हणून. तुवें इन डार्क दवरून तुवें कशी दिली आनी सेक्रेटरी इज नॉट एम्पावर्ड टू डू दॅट. ते पंचायत बॉडीचें काम. पंचायतीन खंयची एनओसी दिवप आनी खंयची रिवोक करप हें पंचायतीचें काम. सेक्रेटरीचें काम न्हू तें. सेक्रेटरीन कितलेंय सांगो म्हाका सेक्रेटरीचें काम न्हू हें पंचायतीचें काम. आनी फाल्यां सकाळ त्या उदकाक लागून थंयची बायोडायवर्सिटीक लागून इतली जनावरां थंय कासव आसा, थंय मोर आसा, थंय गवेरेडे आसा, थंय कुरंग म्हणटा तें हें आसा, थंय बाकी दुसरें फिशिकल्चर आसा आनी खूब कितें कितें आसा. थंय वॉटर बॉडीज आहा पळय ते फ्रॉगाचें आसता थंय. वॉटर बॉडीज पळय आहा तेंच्यांनी माती घालून तो बंद करता तो. फाल्यां सकाळीं ते वॉटर बॉडीज बंद केल्यो जर जाय 37/1D जो प्लॉट आसा जो एग्रीकल्चर लँड हांगा पयलीं शेतां रोयताले. हो जो जागो आसा जो संजय घोडावत ग्रुप यांच्या नांवार आसा आनी हांगा खंय तरी मोठ्या प्रमाणात प्लॉटिंग करप चालू आसा. 1 एकराचे 60 प्लॉट हांगा खंय तरी येता आनी तेका लागून हे प्लॉट येयल्ल्या कारणान हांगा खंय तरी लँड फिलिंग केल्ली आसा. जे मॅनग्रुव्स आसा ते कट केल्ले आसा आनी हांगा जे लोकल शेतकरी जे आसा स्थानिक शेतकरी आसा तेंच्यांनी खंय तरी आवाज उठयलो. तेच्या उपरांत खंय तरी दबाव येयलो. दबावाचेर खंय तरी तो आतां गांवचे लोक उठलेले आसा आनी आयज जेन्ना कुळ्या ग्रामसभेक जेन्ना गांवच्या लोकांनी पंचायतीक प्रश्न केलो की तुमी हांकां एनओसी दिली कशी, तेन्ना पंचायत सांगता की आमी हांकां एनओसी कायदेशीर दिल्या, आमी ती रिवोक करपाक शकना. गांवच्या लोकांनी मागणी केली की जेन्ना 1 एकराचे 60 प्लॉट जेन्ना येता जवळपास 2,40,000 स्क्वेअर मिटर जी जागा आसा ती खंय तरी आयज प्लॉटिंग करून खंय तरी विकपाची तयारी आसा. आनी गांवच्या लोकांचें म्हणणें आसा की जेन्ना 1 एकराचे 1 प्लॉट जेन्ना कुळ्या गांवांत सध्या जमनीची रेट 4,000 स्क्वेअर मिटर असो जेन्ना रेट चलता तेन्ना 1 एकराचो रेट जो जाता तो जवळपास करोडांचेर जातलो. आनी गांवचे जे लोक आसा ते हे जागा घेवपाक शकना. कित्याक हो कुळे जो गांव आसा तो सादारणशे लोक ह्या गांवांत रावता, मोठे पयशेकार लोक ह्या गांवांत ना. तेका लागून खंय तरी गांवचे सामान्य लोक हो जो जागो घेवपाक शकना. तेका लागून खंय तरी गांवच्या लोकांक मनान भंय निर्माण जाला की खंय तरी दिल्लीकार येवन आमच्या गांवांत आयज वास्तव्य करपाक लागतले. आनी खंय तरी जेन्ना दिल्ली सारख्या एरियेन आयज खंय तरी पोल्युशन वाडला तेका लागून खंय तरी ते लोक हांगा येवन जागो घेतले अशें गांवच्या लोकांचें म्हणणें आसा. आनी आमी जेन्ना हांगा येवन ह्या प्रॉपर्टीचेर पळयलें तेन्ना हांगा खंय तरी जे वॉटर बॉडीज आसा आनी हांगा जे फाटल्यान तुमी म्हाज्या पळोवपाक शकता जे उदक जे आसा ते हांगा सगळे जी जनावरां हांगा जेन्ना फाटीं लोकांनी सर्वे केली तेन्ना वाघाचे पायाचे ठसे बसून हांगा दिसून येयल्ले आसा. आनी ही जी एरिया आसा ती खंय तरी बफर झोनान येयल्ल्या कारणान हांगा जी मायन चलताली तिवूय बंद पडलेली. आनी जेन्ना भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीचो जो बफर झोन हांगा लागता तेका लागून खंय तरी ही मायन बंद पडली. आनी आयज हांगा जे तुमी उदक पळयता तें उदक पिवपाक लागून सगळी
तरेची जनावरां येता आनी जेन्ना आमी रातचे पसून हांगा रस्त्या वयल्यान वयता तेन्ना गवे रेडे सारखे मगरां सुद्दां हांगा रस्त्यार दिश्टी पडटा. इतली जेन्ना हांगा जनावरां आसतना जेन्ना हांगा येदे मोठे प्लॉटिंग येता आनी पंचायत तेका परमिशन दिता आनी आतां पंचायत म्हणटा की आमी ती एनओसी रिवोक करपाक शकना, हेचे वयल्यान दिसून येता की गांवच्या लोकांनी सांगलां की हेजे वयल्यान खंय तरी पंचायतीचेर मोठ्या प्रमाणात दबाव आसा आनी तेका लागून पंचायत ही एनओसी रिवोक करना. 5 राज्य वेंचणुकेच्या निकालाचेर ज्या तरेन केल्ली मांडावळ आनी राज्यांनी केल्लो विकासाच्या बळग्यार लोकांनी आज कौल दिलो हाचेर गोंयचे मुख्यमंत्री आनी भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी परबी भेटयली. वेस्ट बंगालात ममता दिदीचे राज्य चलताले, तातूंत नाराजी, अंधाधुंदी, दादागिरी हाचेर लोक नाराज जाल्ल्यान हें परिवर्तन जालें आनी भाजपाचे कार्य पळोवन तांच्यांनी जवळ जवळ 195 सीट्सचा आंकडो गाठलो. हाचे श्रेय पंतप्रधान मोदी आणि अमित शाह आणि असंख्य भाजपा कार्यकर्त्यांक वता असे पत्रकार परिषदेत सांगले. इसमें भारतीय जनता पार्टी एनडीए को बहुमत मिला है. मैं सबसे पहले माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अमित भाई शाह, राष्ट्रीय अध्यक्ष नितिन नवीन जी और बाकी हमारे आसाम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा जी, हमारा स्थानिक लीडरशिप ऑफ द वेस्ट बंगाल, इन सभी का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ. निश्चित लोगों ने माननीय मोदी जी के ऊपर विश्वास रख के एक बार मैंने भारतीय जनता पार्टी एनडीए को वहाँ पे जो नेतृत्व करने का मौका दिया है, इसलिए लोगों का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद, आभार व्यक्त करता हूँ और सबको बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ. थैंक यू. माननीय नरेंद्र मोदीजींचे त्याचबरोबर आमचे माननीय अमित शाहजी, सुनील बन्सल, मागीर सुनील अधिकारी आणि बाकीचे सगळ्यांचे ही प्रचंड मेहनत आणि त्याचबरोबर तांणी ज्या तरेन केल्ली मांडावळ आसा, मॅनेजमेंट आसा, ताजें सगळें हें फळ आसा आणि भारतीय जनता पार्टीच्या विकासाचो जरूरत आसा आनी त्याच बरोबर चैत जें आसा तें आमकां पळोवपाक मेळटा. वेस्ट बेंगलाक अनेक वर्सां ममता दिदीचे थंय मुख्यमंत्री म्हणून तिणें काम करतना जे एरोगन्सी आसतली, तेंचे घुसपेट आसतले, त्याच बरोबर यंग जनरेशनाक तांची ती आशिल्ली नाराजी, अपीजमेंट आसतले, हे सगळे जे विशय आसा ते सगळे विशय लोकांचे हातूंत भितर खतखत्ताले. आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टी ज्या वेळाचेर पयले फावटी ते इलेक्शन लडली त्या वेळाचेर अवघे हाताच्या बोटाची मिसपा इतले आमदार थंय निवडून आयले. सतत प्रयत्न करून ही संख्या 77चेर फाटल्या वेळाचेर पाविल्ली आनी पण आतांच्या ह्या इलेक्शनाच्या निमतान ती जवळ जवळ 200च्या घरा कडेन लागीं येवपाक लागिल्ली आसा. आनी तें सगळें जें आसा तें डेफिनेटली आमचे चाणक्य अमितजी शाह आनी तेंचे प्रचाराचे झंझावात केल्लो माननीय नरेंद्र मोदीजी आसतले आनी थंय आशिल्ले असंख्य कार्यकर्ते, ते कार्यकर्त्यांचे हे सगळे बळाचेर आसा. वेस्ट बेंगलान आमच्या कार्यकर्त्यांनी जें पळय कितें तें सोंसलां तें खरें म्हटल्यार शब्दान व्यक्त करपाक येना. अनेक कार्यकर्त्यांच्या घरांचेर जी होळी गेल्ली आसा, थंय जे चलताले तांकां मारप, तांकां मोडून घालप, रेप करप, अशे अनेक नानाविध हे सगळें थंयच्या लोकांनी टीएमसीच्या कार्यकर्त्यांनी दडपशाही केल्ली. त्या दडपशाहीचो हो अंत आसा. आनी खरें म्हाका उतरां येना भावना, म्हणजे आमी जेन्ना दिल्ली वता, बैठकींनी वता तेन्ना आमी आयकताले कशे कशे घराची घरां, वाड्याचे उजो घालप, कशे ते येताले आनी म्हणजे धांवत 20-25 ते लुकी मारिल्ले ते लोक येताले आनी ते तांकां घरांतल्यान बायलांक ओडून भायर काडप. ते किस्से जेन्ना आमचे हांगसरले सुद्दां जेन्ना पयलींचे आमचे सतीश जोड हांगा येवन केन्ना आमकां जेन्ना तेंचे कथन करताले न्ही, आंगार कांटो येताले की आमच्या ह्या भारतान भितर एक अशें राज्य आसा आनी त्या राज्याचें प्रतिनिधित्व एक महिला करता आनी इतलें आसतना सुद्दां थंय जे पळय जे अत्याचार आनी जे पळय जाल्यात ते सगळे गोश्टी सगळे जनतेन अख्खे हातूंत पळयले. आतां जाता ते शिक्षीत हातूंत भितर समाजान भितर सुद्दां जे भुरगे एक्सक्लुझिव्हली सामके उलयताले आमचें डेव्हलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट, हांगसर नवीन येवपाची इंडस्ट्री आनी त्याच बरोबर ज्या तरेन अपीजमेंट करून अख्खो वेस्ट बेंगाल आसा तो म्हणजे जसो जणू कडेन दुसरो बांगलादेश आनी हें करपाचो प्रयत्न आशिल्लो, तो प्रयत्नाचो
हो खरें म्हटल्यार जो वायट प्रवृत्ती आसल्यो ताजो नाश असावो आनी मुद्दमून ज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हें काम केलां आयज खरेंच बरो दीस आसा वेस्ट बेंगालाचे निमतान त्या भुमीचेर जशें आतां आमी आयकलां पंडीत श्यामा प्रसाद मुखर्जीची ती भुमी त्या भुमीचेर तांची आयडियोलॉजी तांचे विचारधारा ते घेवन ते जगले त्या पंडीत श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या पदस्पर्शान आनी जन्मान पावन जाले त्या भुमीन भितर कमळ तें फुल्लें आनी तें सुद्दां पूर्ण बहुमतान जें आसा त्या खातीर परत एकदां ह्या सगळ्यांचें अभिनंदन. कोलवा आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत बजेटाचेर चर्चा जाली पूण ती प्रस्तावीत जाली ना. सादर केल्ल्या डिझायनाक मान्यताय मेळ्ळी ना आनी 3 वा चड युनिट आशिल्ल्या व्हिला खातीर स्विमींग पूल करपाक विरोध करून ग्रामसभेचो निर्णय फुडें धुकल्ला. आज ग्रामसभा आसलोली सो आमगे सगळे इश्यू आतां फकत उलयलें ते आमी बजेटाचेरूय उलयलें कितें तेंगे चेंजीस जाल्ल्यो त्यो सगल्यो तेम कोन्न घेयल्याय तेंकां खूंय बजेट लेस करपा जाय आसलें खूंय चडोवपा जाय आसलें तें केलां पूण कोणें तेमी प्रोपोजान सेकेंड केलें ना. सो एज तेमी आतां प्रोपोज सेकेंड केलें ना म्हणटरी आमकां आनी आतां मनसुनाचें डेव्हलपमेंट वर्क घेवपाक कांय जावपाना. एजंट केली मिटींग एजंट केल्या हय केन्ना दवरला आतां आमकां अजून डिसायड केलो ना केन्ना दवरपा तें. बरें 3 व्हिलार्स येवपाचे आनी स्विमींग तेजेर कितें केलां हय 3 व्हिलार्स ते सांगिलां म्हणजे लायक तेंगे डिसिजन घेयलां 3 व्हिलार्स आनी अबाव आहाय तेंकां दिवपा न्हू म्हणून स्विमींग पूल सोपोचेर उदका खातीर प्रॉब्लेम जाला हय उदका आनी लायटी लागून. सोपोचेर कितें जालें सोपो कलेक्शन आमी बॉडी डिसिजन घेवन आमी पंचायती दवरलेलो कित्याक जायते कंप्लेन्स येयलोले पयलीं कोण सोप घेयलोलो ते कलेक्शन चड कोताय सो तेका लागून हे पाट बॉडी डिसिजन घेवन आमी तो सोपो आमकां अंडर पंचायत दवरपाक केला. लोकांनी कितें सांगलां तेचेर लोकांनी आतां ते पंचायतीन दवरले तेजेर ओपोज केला ऑप्शन कर ऑप्शन करूया म्हणून सांगता. दुसरी रोडाचेर शॉप्स आहा तेजेर कितें डिसिजन घेतलें. रोडाचे शॉप आहाय ती आमी एज पर द हायकोर्टा ऑर्डर प्रमाणे आमी ती मेजलें हय आनी मेजून मागीर ते आमी फायल फॉरवर्ड करतली. आयचे बसकेत ह्या वाठारात उदक शॉर्टेज जाता हाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक जाय. दुसरी व्हिला येता तांकां 3 वयर परवानगी दिवची न्हय. सोपो वसुली पंचायतीन करची कारण खुबश्यो कागाळी येतात. तशेंच सिवरेज प्लांट आसून लेगीत चडशे हावजींग कॉलनी हांच्यांनी घेवंक ना हाचेर पंचायतीन लक्ष घालचें. Sabha, we have discussed about very important point म्हणटा तो about the water scarcity. आमकां हिंगा तेणी एक रेजोल्युशन मूव पास केलां की ट्वीन व्हिलास हे पळय येताय न्हू ते 3 युनिट्सां वयर तांकां परमिटेबल दिवपा न्हू म्हणून. So that is the resolution has been taken in today's meeting. Secondly, anikoi विषय आहे म्हणटा ते आमगेलो budget. The budget is going on, still going on, and they are discussing about minutely, point by point, item by item. And I have my own application regarding the sewage. See, we have to communicate the people to take the sewage. Okay. See, we have got a 7.5 MLD sewage plant was installed in Kolwa. But till today, most of the hotel lines, most of the old societies, I mean to say the housing colonies, has not taken this. So I have requested in my application to the Sarpanch to take an affidavit from these people so that they take the sewage and we can regenerate our wells. Slowly we can motivate our villages also. So if we motivate our villagers, they will also join. I understand there are a lot of hardships. In certain areas, the owners are not giving. In certain areas, the sewage has been not yet been done. But slowly we can move towards the, our wells is a potable, can generate fresh water. आमना काम का गांवचे बोर जालो जाय. We don't have anything in mind, Baba. Thought crooked mind and आमी नाही. We are coming with a clean mind. What has happened here is, then is the party present केल्या, it is not planned properly in a professional way. What they have done is last 2 years, they figure business copy paste करून ते आम दिला. Yes, it is not done in a professional way. आणि आता हे कोणत्या म्हणटा पास इट अरे
बजेट बेसी पास करून आता तुम्ही पेपराचे हातीन बरोवन दितले आनी ती बजेटू देर हॅज टू बी सम प्रोफेशनलिझम इन द फिगर यू आर गिविंग. बोरी खरजोडा हांगा कुराडीन हल्लो करून खून करपाची घडणूक आयतारा सांजे बोरीत घडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दीपक नायकाच्या खून प्रकरणात फोंडा पुलिसांनी सैदीप कुशन नायकाक ताब्यात घेतला, जाल्यार ताचो दुसरो भाव गौरेश कुशन नायक फरार आसा अशें DYSP हांणी म्हायती दिली. बाकी जे आहा ते फॅमिली मेंबर्स आहा बोथ द फॅमिली मेंबर्स कजन ब्रदर किती वापरले वेपन किती वापरले वेपन शॉप वेपन दिस इज इन्व्हेस्टिगेशन. इनाफ इज इनाफ चळवळीत हळदोणा हांगा 39A हे कलम कित्याक हाडला हाचो फायदो कोणाक जाता हाचेर ह्या बसकेंत मार्गदर्शन केलें. 39A कायद्या खाला सगळ्यो शेतकारांच्यो जमिनी रुपांतरीत करपाचो डाव आसा असो आरोप करून हो कलम हाडला आनी हाचो परिणाम सध्या जाला अशें पटोवन दिलें. सैम आनी पर्यावरणाचेर परिणाम जावपाक लागला. फुडले पिढीक हाचे परिणाम भोगचे पडटले. हाचेर विचार करपाची गरज आसा. हाचेर कार्यकर्त्यांनी आपले विचार मांडले. These people are now accused of committing mistakes in the preparation of the regional plan. It's nothing short of that. It is an accusation की तुम्ही नालायक सगळे, तुम्ही रिजनल प्लॅन केला तर सारको नाशिल्लो म्हणून आमी सगळे जाणा आता आणि आमकां झोन करेक्शन करपाक आता परवानगी आसपाक जाय आणि म्हणून हे 39 हाडला. इट इज नथिंग एल्स बट अ डायरेक्ट असॉल्ट ऑन द थिंकिंग ऑफ दोज पीपल who prepared the regional plan. It is a direct assault on every member of the panchayat who was involved in their respective villages to come forward and give inputs in the preparation of the regional plan. तुम्हीच शाणे, जो तीन जण बसले ते तुम्हीच शाणे आणि बाकी सगळे मूर्खांना बसले ते लोक खंयचे अशें दिसता तुमकां? अशेंच दिसता तांकां. म्हणून हे इनाफ इज इनाफ म्हणपाचो वेळ आयला. वॉट एक्झॅक्टली दिस स्टार्टर इज. Number one, I won't take much time, last 5 minutes. Hills and forests are the heritage of the people. All development and cutting of hills should be stopped forthwith. Now there is a section called 17A. While we are talking about A's are very dangerous. 39A, 17A. So 17A, what it says? It says, this hill you see is not a hill. If they want. And how do they do it? What dongar no म्हणतात ते कशे. Now you know the height of a hill is what you call measured by what is called contour maps. Everybody, those who have studied even 8th standard, 9th standard will understand. The contour map पय आसा ते Government of India, Survey of India is an agency headed by the Director General of Survey of India. They have already prepared these contour maps for ages. This was started by the British. This department started with them. And when the contour maps are in existence, Town and Country Planning says, through an amendment, 17A, look, what you government has done is immaterial, it is not correct. We will allow the private architects. Now here lies the catch. So the private architect comes of the developer and says, this contour map is not correct. What I am giving is correct. And so people are waiting there. They have opened a shop. You come with the contour map that you want. Come forward, give it to me. Give me the money that I demand. Finish. The contour map that you, the private architect, has given is taken as the official document and permissions are given. And thereby they say this is not a hill. आम्ही सपोर्ट करता, आमचेच लोक सपोर्ट करतात. ते कितें करता, येता आनी झाडाच्या दोंगरांक आख्ख्या रानाक उजो लायतात. हे कित्या खातीर? सो दॅट दे कॅन कन्वर्ट दीस प्रॉपर्टीज अंडर 39A, 17(2) हे ब्रोकरान हाडलेले आसा पळय विश्वचित्रांनी तांकां हे ब्रोकरेज करतात. फाल्यां कित्या खातीर कॅनोपी डेन्सिटीची कांय ना तेजी चोक करूंक शकता तुमी. फॉरेस्ट झाड येता मेले न्हू, झाडां ना म्हणटाले हांगा पयलीं तर कांय नासलें. सो लँड कन्वर्ट करना म्हणजे आयज हें चल्लेलें आहा. त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता सगळे आख्खे हॉलदाराक तुमकां
तुमचे जर आता आज तुम्ही आयज सगळे आमी जाणटे आसतले 30s 40s 50s 60s आसतले, बट फ्युचर जनरेशन जे आहा पळय तांकां सर्वायव करपा खातीर तरी फुडें सरा म्हणटा हांव, कितें तरी करा. सगळे जाण मोगी बसले, पॉलिटिशियनाक बसोन भिवून रावले जाल्यार मरतले. जर मरपाचें आहा जाल्यार शादी तरी फुडें कर आनी मरपाक येया म्हणटा हांव. मरतले तेन्ना तरी मरपाकूच जाय. आतां मरपाक जाल्यार मेळ्ळें बरें म्हणटा हांव. बिकॉज इन फ्युचर आमचे एक भुरगे पासून सर्वायवल जावचें ना हांगा ह्या प्लॅनेटार. आयज टेम्परेचर पळयला तुमी, आयज वतान वचपाक सगळेच जाण उलयता. आयज गव्हर्मेंट इज ऑल्सो टॉकिंग द सेम थिंग. टेम्परेचर रायज जाल्लो आहा, उदक पिवपाचें, हें पळोवपाचें, तें पळोवपाचें. फॉरेस्ट रिस्ट्रिक्शन करता कोण इश्यू रेज करता, कोण करिना. आयज जे आमची वॉटर टँक म्हणून आहा पळय, हे हिल्स आहा पळय आमचे दोंगराचे आहा पळय, आमी कापू नाका म्हणटा, हे बोवाय कित्याक घालता, हीच आमची एक हें आहा स्टोरेज टँक म्हणून आहा. आयज ही जर स्टोरेज टँक आमची कवर जायत न्हू, आमकां उदक मेळचें ना. आयज आमकां 1 वर उदक मेळटा, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 1 वर ते 2 वर उदक मेळटा आसतलें. तुमचे पॉलिटिक्स आसतले, सगळे पॉलिटिशियन सांगताले तुमकां आपण 24 वरां दिता, आपण 24 वरां दिता, 365 डेज दिता, हे सगळे उलयतले. पण कित्याक फायनली कितें आहा, तुमकां आपल्या फॅमिलीचें चिंतपाक जाय. तुमकां फाल्यां उदक मेळटलें काय ना, ते पयशे आसतले, पयशे कमी कितें करतले. When you are not able to drink that pure water, to breathe the pure air which is required for future generation also. So, महान खूप जाण गेले त्यांचे हाजे डिमाइज झाला सर एडगर रिचर्ड. ते दिल्ली टाउन प्लॅनर आसलेले, तेंच्यांनी थंय वचून प्लॅनिंग केल्ली की कशें आसपाक जाय. आनी प्लॅनिंग कित्याक इम्पॉर्टंट. आमी जर प्लॅन करिना न्हू जाल्यार मागीर सगळें एक्सिडेंटल जाता. And we plan lot of things. आयज तुमी हांगा येवपाचे आहा पळय ते सुद्दां तुमी प्लॅनिंग करूनच येयला न्हू. काय सडनली उठले दनपारचे न्हिदलेले ते उठले च्या पिले ते काय काम ना थंय अशें काय लागना. ते प्लॅनिंग करून येयला तुमकां शिकपाक जाय म्हणून. करेक्ट. सो एवरीथींग हॅज टू बी प्लॅन एंड मोर पर्टिक्युलरली अ स्टेट हॅज टू बी प्लॅन. सो प्लॅनिंग आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान 2011 रिजनल प्लॅन नोटिफाय केलो. पीपल लायक चार्ल्स कोरिया सर, एडगर रिबेरो सर, हे सगळे एकठांय येयले आनी हेंच्यांनी रिजनल प्लॅन म्हणून विलेज वायज रिजनल प्लॅन केलो फॉर द एंटायर स्टेट. प्रत्येक गांवांत कितली सेटलमेंट एक्झिस्टींग आसा, कितली एक्सपांड जातली, पॉप्युलेशन एंटिसिपेटेड कितले जातले टील 2021, हे सगळें एंटिसिपेट करून टेकिंग केअर ऑफ वॉटर सिक्युरिटी, फूड सिक्युरिटी, settlement that is residential need of the people, professional need of the people, कोणाक बिझनेस करपाक जाय, खंय आसपाक जाय एरिया, इन युअर ओन विलेज, हे सगळे प्लॅन करून रिजनल प्लॅनान जाता. That biodiversity should be intact. Our food chain is very important. Our food chain depends on the environment. Our oxygen that we breathe depends on the oxygen, on the environment. Our water bodies that are there, the survival of the water bodies depends on the environment. So why is it that these builders are coming only in the sensitive areas? Why? And what are the elected representatives of us doing? We brought a change in our constituency, we brought a change in the panchayat, but we see in the last 4 years, tremendous amount of projects that have come in and the tremendous amount of destruction that is happening in our villages. So why is this happening? We go back to our elected representatives, they are only giving us lip service. Why? What should we do now? It is time that the people of the villages get up, they waken up and they come on the streets to see that this development, this destruction that is happening is stopped. नानोडा हांगा खाजगी मिनी बस आनी थार गाडी हांच्या मदीं टक्कर जाल्ल्यान दोनूय गाडयांचें व्हड लुकसाण जालां. बसींतल्यान सुमार 25 ते 30 प्रवासी प्रवास करताले, तातूंतले 15 जखमी जाले. दिवचलच्या भलायकी केंद्रात उपचार चालू आसात. ह्या अपघाताक जापसालदार आशिल्ल्या थार ड्रायव्हराक दिवचले पुलिसांनी ताब्यात घेतला. दिल्ले म्हायती प्रमाण थाराचो चालक सोऱ्याच्या नशेत आशिल्ल्यान अपघात जालो अशें थळाव्यांनी सांगले. ह्या वाठारांत खास करून सप्तकाच्या शेवटाक अशे अपघात खूब प्रमाणात जातात अशें थळाव्यांनी लोकांनी सांगले. भायल्यान आयिल्ले लोक सप्तकाचे शेवट मनोवपाक लागसरच्या पर्यटन थळांनी भेट दितात.
आणि सांजवेळार परत येताना ते मद्यपान करून गाडी चलोवन अश्यो अपघात जातात. देखून डिचोली पोलिसांनी वाठारात खास करून सप्तकाच्या शेवटाक गस्त वाडोवपाची अशी मागणी केल्या. तशेंच रातभर पार्टी करपी आनी दुसऱ्या दिसा अशे अपघात करपी लोकांचेर खर कारवाय करपाचो उलो तांणी मारला. सुमार जो भीषण अपघात जो जाल्लो आसा, सामको भीषण अपघात आसा. एक तर बस जी इब्रामपूरची बस आणि थार गाडी यांच्यान जो हेजो एक्सिडंट जाला तेतूनसून बशींतले आउट ऑफ 25 16 प्रवासी म्हणजे अशे तांकां मार लागला, किरकोळ असो मार लागला आणि तांकां हितून आपल्या बिचोली जे हे आसा हॉस्पिटल जे आसा थंय तांकां व्हरलेले आसा. तेतूंतले एकट्याक मागीर दिसता बांबोळी म्हणजे ताका जास्त मार लागल्या कारणान बांबोळी ताका व्हरलेली. हेज्या पयलीं म्हणजे ह्या रस्त्यान वचून खुबशे अशे एक्सिडंट जाल्ले आसा. एकदां तर असो भर पावसान एकदां थार गाडी अशी बुडलेली आसा. सो शेनवार जास्त करून म्हाका दिसता हांगर शेनवारचे जे आसा न्ही जास्त करून म्हणजे एक्सिडंट हांगर जाताचें कारण कितें तर शेनवारा लोक जास्त अशे भायर आसता म्हणजे फार्म हावजान आसता आनी थंय दंगा मस्ती करून ते रफ जे वयता आनी त्याचो फटको जे सुशागत जे वयता तांकां हांगर बसता. म्हाज्या हिशोबान म्हणजे एज अ स्थानीक म्हणून हांव सांगता की हेतूनसून जास्त अशी चुकी म्हणजे जो एक्सिडंट जर हांगर जर पळयता जाल्यार एक्सिडंट जाला खंय आनी तेजी थार गाडी म्हणजे गेला खंय म्हणजे हेतूनसून जास्त जी मिस्टेक जी आसा थार गाडी वाल्याची आसा. म्हाका दिसना बशीची मिस्टेक आसा पण तरी म्हणजे बसवाल्याक म्हणजे मोठो असो फटको बसलेलो आसा. अशें आयकपाक येता की त्या बसवाल्याचे जे चली जी आसा तेचे 6 तारखेक मागीर म्हणजे लग्न आसा म्हणजे लग्नाक आनी आयजच तो म्हाका दिसता म्हणजे गाडयेन म्हणजे तो उतारलेलो दयानंद म्हणटा तो. म्हणजे अशे प्रकार परत घडूंक जायना हेज्या खातीर पुलिसांची पेट्रोलिंग म्हाका दिसता बऱ्यापैकी जावंक जाय. अशें आमचे जे स्थानीक जे भुरगे आतां जे आसा ते आतां म्हणजे पियाक मेळपाक गेला की पियाक सांगपाक गेला की अशें हे म्हणजे आठवड्यानसून हे प्रकार सर्रास घडत आसता. तेज्या खातीर म्हणजे पेट्रोलिंग जे आसा ते वेवस्थीत जावंक जाय. कितें जालें? म्हापशेच्यान येताना काय ना येयले आणि अष्टोड्या सोदांक आमी गाडी काडली आणि हय पावता म्हणसर आमकां एक 20-25 मिनट 25 जातली अंदाज. आणि तितल्यार येताना आमी काय ना स्पिडीन येयलो आणि हेणी धक्को दिलो तेन्ना आमकां कळ्ळी गाडी आमची मारली तेणी म्हणून. आणि गाडी आमची ते पयले व्हील बी तुटावन बी सगळे अशी ओडत गेली आणि त्या दुर्भाग रावली. ओके. आता साधारण कितले लोक गाडयेन आसले साधारण अंदाज? तरी पण 25-20 तुमच्या ड्रायव्हराक बी कितें लागला? थोडे मातशे लागले. आनी पॅसेंजरांक लागले? नानोडाच्यान एक थार गाडी वयताली अस्नोडा सायडीन आनी अस्नोडाच्यान दोडामार सायडीन एक बस वयताली. बसीन पॅसेंजर आसले आनी थारीन दुसरे गाडयेक ओवरटेक करपाच्या प्रयत्नान बसीचेर डायरेक्ट व्हरून फुडल्या टायराचेर धक्को मारलो आनी बस सामकी सायडीक गेली आनी बसीन सामको बोवाळ चल्लो. म्हूण त्याच टायमार हांव थंय पावल्लो. सो हांवें बेगीन स्कुटर दवरलें आनी बसीन धांवलो आनी बसींतल्या लोकांक काडपाचो प्रयत्न केलो. 108 फोन मारलो, PIक बिचोलच्याक फोन मारलो हांवें स्वता आनी PIन पुलीस स्टेशन पुलीस व्हॅन धाडली. मागीर 2 एम्बुलन्स येयले आनी जवळ जवळ 10 ते 12 लोक सादारण इंजर्ड जाल्ले. तांकां सगळ्यांक हांगा बिचोले PHCन हाडले. पूण आतां ते थारीन जेन्ना मारली गाडी तो ताका धरला कितें पळो कितें कशें कितें? ना आसा तो गाडी ती काडपाक शकना कित्याक थारीचो एक्सेल तुटला आनी ते बसीचो एक्सेल तुटला. इतलो जबरदस्त धक्को आसलो की हेचो बसीचो फुडलो एक्सेल आनी टायर फुटोन फाटल्यान पडलो. त्यो गाडयो विदावट क्रेन हालोवपाक शकना. दोन गाडयो थंय जाता. ड्रायव्हर धरला ड्रायव्हराक धरला ड्रायव्हर मेळ्ळा. पुलीस येयले पुलिसांनी ताका ड्रायव्हराक मेळ्ळा. इंजर्ड आहा तेतूंतले कोणाक GMCन रिफर केल्या? एक जाणटी बायल आमचीच रिलेटिव्ह ती तिका GMCन रिफर केला आनी बाकीचे आसले तांकां म्हाका दिसता 2-3 कितें तरी हांगा एडमीट केले. एक्सिडंट जाले. कसो जालो? थार गाडी हाडून मारली टायरार बसीच्या. तुम्ही खंयसून येताले? आमी म्हापशासून येतले. आनी खंय वचारले? दोडा मार्गा. कितें जालें? आमकां लागले न्हू. आनी कोणाक तुमच्या बी? आमचे 5 जाणांक आमकां लागले. बशीन खूब लोक आसलो? खूब लोक आसलो. खंयच्यान खंय वयताली बस? खंयच्यान? बस खंयच्यान खंय वयताली? म्हापशासून दोडा मार्गा.
तुमच्याच गावातली 5 जण आल्या. तुम्ही खंयसरली? आम्ही मणेरी. आणि चड कोणाक लागला? चड माझी साशेक लागला. सालिगांव मतदारसंघात कितलेशीच वर्सां जाली फुटबॉल ग्राउंडाची मागणी आशिल्ली. कितलेशेच आमदार येयले आनी गेले, पूण ही मागणी पूर्ण करपाक शकले नात. पूण आज ह्या फुटबॉल ग्राउंडाचें उद्घाटन आमदार केदार नायकाच्या हस्तुकी जालें. ड्रीम्स कम ट्रू अशें म्हणून आमदार केदार नायकान उद्घाटना वेळार सांगलें की कितलीशीच वर्सांची मागणी आशिल्ली. गांवांतले खेळगड्यांक खेळपाक ग्राउंड नाशिल्ल्यान तांकां संदी मेळनासली. आशा करता की आमचे खेळाडू बरे खेळचे, गोंया खातीर न्हू तर भारता खातीर खेळून नांव करचें अशें सांगलें. हातूंत शेतकऱ्यांचो मोठो वांटो आसा. हें स्वप्न पुराय करपाक जांचो वांटो आसा तांचे आभार मानले. फुटबॉल ग्राउंड म्हणजे इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानशेर हजर आसा आमची गांवची सरपंच सायजल बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप पळी, आमचे मित्र समीर नाईक, पंचायत मेंबर संतोष बांदोडकर, अक्षय, अंकिता, तसेच मानशेर बशिल्ले सगळे मानीस आणि फुटबॉल खेळाडू माझ्या गांवच्या भावांनी भयणीनो, फायनली द ड्रीम कम्स ट्रू. म्हाका दिसता इतल्या वर्साचें एक स्वप्न पळयल्लें पिलेन पंचायतीन, तें स्वप्न आयज पुराय जाता. आनी अशी बघता की इतल्या वर्सांचें तेंचें डेडिकेशन, तेंच्यांनी घेतलेलो हार्डवर्क आयज पुराय जाता, पूर्ण जाता. आनी आयज इनॉग्रल फंक्शन जालेलें आसा. कितलेशेच क्रिटिक्स आयले, कितले जाणांचे क्रिटिसायज केले की ग्राउंड केन्ना जातलो, कितें जातलो. पूण म्हाका दिसता फायनली इतल्या वर्सांनी एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड आमकां पिलेन गांवांत पळोवपाक मेळटा. पिलेन गांव आनी पिलेन पंचायत म्हाका दिसता एक अशी पंचायत की सगळ्या क्षेत्रांत फुडें वता. आनी आयज तेंच्यांनी प्रूव करून दाखयला की स्पोर्ट्सान सुद्दां ते तशेंच फुडें गेलेले आसा. आनी बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड तेंच्यांनी पिलेन हांगा घडोवन हाडला. हो फक्त एक ग्राउंड न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता फुडलें जनरेशन जें आमचें आसा, जे फुटबॉल खेळाडू आसा, जे यंग टॅलंट आसा, तांकां आपलें स्वप्न पुराय करपाक लागून म्हाका दिसता एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बिल्ड केलेलो. नवे नवे भुरगे आनी कितलेशे फुडें कोच येवन, आतां संतोष भाई सांगतालो की वॉलंटरीली फुडें येवन कितलेशेच बरे बरे कोच आपूण येवन हांगा भुरग्यांक ट्रेन करपाक रेडी आसा. फक्त आपापल्या पॅरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक हांगा धाडचें आनी जो तेंचे कडेन टॅलंट आसा तो टॅलंट तेंचो कंप्लीट करून पुराय करून म्हाका दिसता फुडें गोंयाक खेळचें, फुडें वचून इंडियेक खेळचें आनी पिलेन गांवचें नांव तेंच्यांनी फुडें काडचें. एक असो प्रकल्प जो कित्येक वर्सां जालीं आमी पळयताले जातलो म्हणून. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या गांवचे शेतकार हेंचो सगळ्याकून व्हडलो वांटो आसा. म्हणजे ते जर ह्या शेताची जमीन आमच्या पिलेन पंचायतीक दिना जाल्यार आयज हो पिलेन गांव पूर्ण जायना. ताका लागून सगळ्यांक म्हाका दिसता तेंची आमी हांगा उरास काडपाक जाय, तांकां देव बरें करूं म्हणपाक जाय. ताका लागून महा काळजांतल्यान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मांद्रेचे आमदार जी तारोलकर हांणी पार्शे भगवती देवळा कडसून ते तुये हॉस्पिटला पर्यंतच्या मुख्य रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग कामाचो शुभारंभ केलो. ह्या वेळार सरपंच आनी जिल्हा परिशद मेंबर श्रीमती तारा हडफडकर हाजीर आशिल्ली. पार्शे गांवाच्या लोकांनी गेली 3 वर्सां जालीं हो धुल्ल आनी प्रदूशण सोंसलां. ताका लागून तांची दिलगिरी व्यक्त करता. उदकाची पायपलायनीचें काम चालू आशिल्ल्यान हें काम करप शक्य नाशिल्ल्यान कळाव जालो. आतां सगळें काम जालां, त्या खातीर रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग कामाचो शुभारंभ केला. सगळ्यांक धन्यवाद अशें आमदार जीत हांणी सांगलें. स्थानिकांनी 3 वर्सां हे त्रास सोंसला. 3 वर्सां ही धूळ त्यांच्या म्हणजे सायडीक जी घरां आहात त्यांच्या घरांत धूळ वयताली आनी इतले आसून सुद्दां तेंच्यांनी इतके पाश्यास काडले, सहन केले. आनी ते कित्या खातीर केले? ते केले फक्त ह्या डेव्हलपमेंटा खातीर. आनी ह्या एंटायर जो स्ट्रेच आहा तुये टू ITI तुये टू आगारवाडे आनी मेन पार्शे गांव कवर जाता. हांगाच्यान जेन्ना मोपाच्यान गाडयो येतात, ट्युरिस्ट वयतात ते हांगाच्यान वयतात. परत ह्यो मेन रोड जाता पेडण्या वचपाक, बांद्या वचपाक. आनी स्थानिकांक ह्यो कंटिन्युअसली यूज जाता. आनी वचत ते पयलीं आमी अंडर केबलिंग केल्ले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे. मागीर ते जाता 30 MLD प्लांटाचो पायपलायन घातली. आतां ती करता आसतना जो पर्यंत तें काम सोंपना तो पर्यंत रस्त्याचें काम जायना. आतां आमकां वर्क ऑर्डर मेळिल्ली 4 म्हयने जावन गेले. वर्क ऑर्डर मेळ्ळे ते आमचें काम स्टार्ट 4 म्हयने करूं येतालें. पूण 30 MLDचे पायपलायनीचें काम जावंक नासलें. सो ते खंय तरी कंप्लीट करून आयज रोड वायडनिंगेचें काम आनी हॉट मिक्सिंगें काम सुरवात करता. खरें बरें दिसता की आयज सगळ्यांच्या तोंडाचेर एक बरें
स्मायलिंग फेस खंय दिसता. तो खरेंच धन्यवाद सगळ्यांचे तमाम अख्ख्या पार्शे गांवचे स्थानिकांचे की तेंच्यांनी हे सपोर्ट केलो आमकां आनी हे डेव्हलपमेंटा विशयी आमकां हे आमच्या वांगडा रावले. ह्यो रोड टोटल कॉस्ट आहा 8 crores 41 lakhs. म्हणजे ह्यो चोपडे टू ITI मेरेन रोड वायंडींग आनी हॉट मिक्सिंग जातलो. जो कितलीशे तेंप जालो ह्यो हॉट मिक्सिंगूय जावंक नासलो. पूण आयज खरें म्हटल्यार हे करता आसतना हॉट मिक्सिंग हेचे पोना जे आसा ते आख्खे फुडले भविश्य आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचे. आयज आमच्या पार्शे पंचायतीचो मेन रोड जो आसा हो मेन रोड आमकां पार्शेकच न्हू, म्हाका खबर आसा हो मेन रोड सद्या पेडणे तालुक्याक जाल्लो आसा आनी हो मेन रोड आमचो खूब वर्सां हॉट मिक्सिंगाचो उरलेलो आसा. त्याचं कारण इतकेंच आसा की हो मेन रोड ट्रान्सपोर्टाक जसो इम्पॉर्टंट आसा तितकोच डेव्हलपमेंटाक आसा. जे खंय वॉटर पायपलायन आसो, इलेक्ट्रीक केबल आसो, हे सगळे जर व्हरतलो जाल्यार ह्याच रोडांसून व्हरची गरज आसली. तेज्या खातीर हो रोड पयलीं पेंडींग उरलो. पूण पेंडींग उरलो तेज्या खातीर मी माझ्या सगळ्या पार्शातल्या गावातल्या लोकां कडेन आणि सगळ्यात जे ह्या रोडान ट्रान्सपोर्ट करीत त्यांच्या मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदार भाई याच्या मनापासून अभिनंदन करतात. तसेच आमचे CM आमचे प्रमोद सावंत याचे सुद्धा हांव मनापासून आभार व्यक्त करता की त्यांनी आमच्या भाईक खूप विकास करपाचो साथ दिलो आणि तुमच्या सगळ्यांच्या हेतून आयचे हांगा इनॉग्रेशन जातलें तुम्ही सगळे हांगा आयले त्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्यांचे मनापासून आभार मानतात. दाढीची वाडी धारगळच्या देव दाडेश्वर रंगमाचेर श्री दाडेश्वर तरुण हौशी नाट्य मंडळान सादर केल्ले संगीत अपार महिमा साईचा हे साईबाबाचे जिणेचेर आधारीत नाटक बरेच रंगले. संदीप गांवकारान बरयल्ल्या ह्या नाटकाचे उद्योजक सुभाष दत्ताराम कांदोळकरान निर्मिती केल्ली. दाडाची वाडी धारगळेत सादर जाल्ले ह्या नाटकाचे दिग्दर्शन आणि नेपथ्य संकल्पना राज्य पुरस्कार जैतिवंत गोंयचो ज्येष्ठ दिग्दर्शक नाट्यभूषण रामदास परबाची असली. बाबली दत्ताराम कांदोळकर उर्फ नाना कांदोळकराची यादीक हे नाटक अर्पिले. नेपथ्य गुरुप्रसाद रंगमंच कासरपाल, ध्वनी संयोजन सुभाष शिरोडकार बांदा, जाल्यार जितेंद्र परबाची रंगभूषा नाटकाक लाभली. स्वतः सुभाष कांदोळकरान साईबाबाची भूमिका व्हडा ताकदीन सादर केली. ज्येष्ठ अभिनेतो श्रीकांत गांवस आणि स्नेहल गुरवाच्या म्होवाळ गायनाबरोबरच बाय रिद्धी कांदोळकर, सुजय कांदोळकर, प्रतीक कांदोळकर, रामकृष्ण कांदोळकर, दीपक कांदोळकर आणि हेर कलाकारांनी उत्तम अभिनयाचो दिश्टावो घडयलो. घेऊया नाटकाचो आस्वाद. विचारपूस करायला काय हरकत आहे? चला तर मग. ठीक आहे. सरळ कैलासावर प्रस्थान करूया. मृत्यूलोकी माणसाने एवढा अत्याचार चालवला, मानव जितका पशु बनला. होय भगवंता, अवघ्या 4 दिवसासाठी पृथ्वीलोकी भ्रमण केलं.
बाळा आई म्हणून तुम्हाला हात आली किती माझं भाग्य आहे. तू हिंदू आहेस की मुसलमान याचा बदलाला काही फरक पडत ये आपके सवाल का जवाब माणसाकडे धर्माच्या दृष्टिकोनातून बघायचं नसतं. इसला जे ध्यान लगाना है अल्लाह मालिक है, अल्लाह मालिक है. श्री साईनाथ महाराज की जय. मी तुझा साईच आहे. मी औरंगाबादच्या एका भावाला एवढी दीक्षा दिली. अरे माझ्या पोरा अरे असं कसा सोडून जाऊ शकतो तू बाळा. साई अरे मी तुझी आई आली आहे का डोळा उघडला. साई अरे रागवलं कर माझ्यावर. चांगले विचार मनात पक्के करा. तलवार करा नव्हे. कुणाची बरोबरी करण्याची सध्या आपल्या कल्याणाचा विचार करा. म्हणजे श्री हरी तुमचं रक्षण करेल तेव्हा तो यशस्वी होतो. श्रद्धा म्हणजे विश्वास आणि सबुरी म्हणजे सबुरी म्हणजे सब विचारांची खोटं बोलावं लागतं. आणि हा जर साधा माणूस आहे तेव्हा उचलत त्याचा तो देह आणि त्याला त्याच्या अंतरात्म्याची कोणी बाबांच्या शरीराला स्पर्श केला तर बाबा महानिधी आहे. साक्षात ईश्वर आहे. त्यांची अर्थात दिला तुम्हा आम्हा समजण्या पलीकडची आहे. तुम्ही सर्व मंडळी जा इथून. बाबाने दिलेले 3 दिवस जोपर्यंत संपत नाही तोपर्यंत त्यांच्या शरीराला कुणालाही हात द्यायला लावायला तयार नाही. जा तुम्ही. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.